Speaker, sir, Yes. fear and anxiety in the mind of the people respect to SC caste certificate being issued to ineligible candidate may have fraudulently obtained SC certificate to avoid government job and scheme and depriving junior beneficiary. I, I urge the government to take strict action and issue a proper verification to caste certificate to protect the right of SC committee. Yes. Speaker sir, जे आयज हे कोणी जे मेन्शन केले मॅडम. हेजेर कशें तरी एक्शन जावंक जाय सर. जे आयज हांव सांगूंक सोदता Because the proper verification of the certificate म्हणटा ते पळय न्ही, certificate आतापर्यंत हांव तुज्या म्हायती खातीर सांगता, समाजाची सर्टिफिकेट दिता पळय न्ही त्याय लोकांनी व्हेरीफाय करून समाजाची सर्टिफिकेट दिवची, म्हणजे फुडें प्रॉब्लेम जायना. पण आयज समाजाच्या इतली वर्सां व्हेरीफाय करता आसतना चुकयता पळय न्ही, मागीर फुडें प्रॉब्लेम वाडटा ते. त्या ती पर्टिक्युलरली खंयच्याय समाजाचो पण हांव सांगूंक आसूं. सोदता जो पळय मनीस आयज आहा तो हावसिंग बोर्डान आसा हेजेर आयज फास्ट हेजेर एक्शन जावचें. सर हांव चॅक करता, मागीर दिता आसतना जाय जाल्यार- समाजाच्या लोकांक कळना ती खंयची दिवपाची. जाय जाल्यार कृष्णा सराकूय साळकारे. सांगूंक सोदता जे कोण मनीस तो